पयलीं आमकां उदक बरें येतालें, सगळें आशिल्लें. पूण सडनली आमचे ड्रेनान उदक येतालें पळय न्हू, सडनली हें आशिल्लें. म्हणजे त्यो ड्रेन आशिल्ल्यो त्यो पयलींच्यो आशिल्ल्यो. हे आमचे पायपलायन आशिल्ल्यो पळय न्ही, त्यो पयलींच्यो आशिल्ल्यो. त्यो एक्चुली कितें आशिल्ल्यो, त्यो पळोवन त्यो चेंज करपाक जाय आशिल्ल्यो. त्यो चेंज करून जावन ते इफेक्ट तसो जालो. आनी तें उदक आतां फॉर एग्जांपल मेन लायन आसा पळय, ते मेन ते लायनीचें उदक मेन लायनीन वचूंक शकता आनी सगळ्यांक इफेक्ट जावंक शकता तेजो. म्हणून हे आतां पळय केलें न्हू, म्हाका दिसता बरें काम केल्लें आसा पंचायतीन जावं आमच्या डॉक्टरांनी सुद्दां. कित्याक फाल्यां तेजो आनी इफेक्ट जावंक जायना, लोकांचेर आनी तेजो इफेक्ट जावना. म्हणून तेंच्यांनी पयलींच तेजो एक हें करून सॉल्व केल्लो आसा आनी तेंच्यांनी बरें काम करून तेंच्यांनी हांगा दोंगरे बरें हें केल्लें आसा. ना ना पयलीं बरें येतालें उदक, अशें आजून पर्यंत अशें ना. आजून पर्यंत सुद्दां बरेंच उदक येता. पूण थोडे घरांनी पळय आसा पळय ते इफेक्ट जाल्लो आसा तेजो. पूण तो थोडे घरांनी पळय इफेक्ट जाला तो सगळ्यांक जावचें न्हू, म्हणून आतां तेंच्यांनी ती एक्शन घेतलेली आसा आनी ती काम तेंच्यांनी बरें केल्लें आसा. पंचायतीन सांगलेलें की तेतून ड्रेनान उदक सोडपाचें ना. पूण अशें दोंगरेर अशी एक परिस्थिती आसा की तांकां अशें उदक खंयच हें करपाक मेळना. म्हणजे घर सुद्दां ल्हान आसा तेंचें, की अशें हें आसा की तेंच्यांनी पयलीं आमकां हें दिवचें पडटलें, बाबा कशें तरेन तें उदक सोडपाक जाय आनी कशें तरेन ड्रेन मारपाक जाय आनी कशें तरेन. हें आमकां पयलीं पासून कोणी दिल्लीच ना. घरां बांदतानाय दिली ना. आनी ही घरां आमची पयलींची आज्यांची म्हणजे ऑलमोस्ट पुर्तुगेज टायमा वयली सुद्दां आसूं शकता घरां. तांकां ती खबरूच ना बाबा ती ड्रेन कशी मारपाची आनी उदक कशें सोडपाचें. सो हिंगा या प्रोविजनची घरां आनी ती आतां तुमी ड्रेन मार आनी आतां तें उदक सोड म्हणून तशें जावचें ना. पूण तुमी आमकां सोल्युशन दिवंक जाय कशें तरेन तें करपाचें तें. जाल्यार आमी तेजेर आमी हें घेवंक शकतात. जोशी मंडूर पंचायतीचो हो जो एक डोंगरी धाकलेबाट ह्या एरियान वॉटर कंटेमिनेशन इश्यू जालो आनी 5 मेक जेन्ना एका फॅमिलीक किडे सापडले आनी 2-3 जाणांनी तशेंच नजरेक हाडले. मागीर तांचे थंय तांणी फॉल्ट सोदून काडपाचो प्रयत्न केलो आनी खंय एक कडेन अशी ड्रेन आनी पायपलायन अशी मिक्स जाता थंय थोडे कडेन तांणी ते पायपलायन रिप्लेस केली वा थंय कॉन्क्रीट घालून थोडे रिपेर केले. पूण प्रॉब्लेम जो आशिल्लो हेल्थाचो तो पयलीं इग्नोर जाल्लो. सो मागीर ज्या फॅमिलीन रामकृष्ण कुट्टीकर फॅमिलीन ते आपल्या हेल्थाचो इश्यू जालो, आपल्या घरान किड्याचें उदक आयलें ती पिल्याक आनीक ताजेरूय चवकशी जावची म्हणून तांणी एप्लिकेशन केलें. ताज्या अनुशंगान मागीर रोखडेच हेल्थाचे मनीस हांगा आयले. PWDचें परत इन्स्पेक्शन जालें. मागीर MLA आयले. MLAनी बी पयलीं सरपंचान PWDन पयलीं काम केल्लें. पूण हेल्थाचो एंगल मातसो पयलीं इग्नोर जाल्लो. तो मागीर हायलायट जातकूच हांगा बेगोबेग हालचाली जाल्यो आनी 9 तारखेच्यान मातशें कामाक ह्या नेट आयलो. आनी जेन्ना ओवरऑल पायपलायनीची हांगसरली गांवची परिस्थिती पयली, हो गांव एक वर्तुळाकार आसा डोंगरी म्हटल्यार आनी तातूंत ही पायपलायन एक 30-40 वर्सां पयलीं घातलेली आमच्या भुरगेपणान. आनी म्हाका दिसता ती खंय गंजल्या आनी पयलींची जी कनेक्शनां लोकांनी केल्या ती GI पायपाची आसा आनी थंय चड पॉसिबिलिटी आसता थंय खंय तरी रस्ट जाता आनी बुराक पडटा. आनी ड्रेन्स आसात, ही एरिया कंजेस्टेड आसा, खंयच्यानय खंय उदक बिदक व्हांवता आनी तातूंतल्यान एखादे किडे बिडे जावपाक शकता. अशें जाली परिस्थिती आनी मागीर परत 2-3 दीस अशें रिकरन्स आनी एकदां जालें आनी कोणें क्लेम केलें आनी पयलींची कोणाची सॅम्पल आशिल्ली. सो हें जेन्ना PWDन पयलें मागीर हेल्थ आयलें मागीर आमचे मंडूर आयले ताजे वयल्यान मातशी गंभीरताय ही वाडली आनी ताका लागून शॉर्ट टर्म आनी कायमस्वरुपी अशे 2 उपाय करपाचे म्हाका दिसता PWDन थारायलें. आनी आतां पायपलायनीचे एक म्हणल्यार पयलीं ही रिप्लेस करपाकूच जाय पूण तें मेजर काम आसा. सद्या PWDन जे GI पायप्स आसा थोड्यांची ती रिप्लेस करपाचें काम वॉर फुटिंगाचेर हातीन घेतलां. त्याच बरोबर ह्या पूर्ण गांवाक जो वेटाळ घालून ही जी पायपलायन आसा तातूंत थोडी कडेन आतां वाल्व घालून व्हडले बाट धाकले बाट अशें डिविजन करपाचें. मागीर केन्ना हांगा प्रॉब्लेम जाल्यार थंयची उदक चालू करपाक जाय. दुसरें ड्रेन फेसिलिटी नाशिल्ली, केन्नाय कितें अशें कंटेमिनेशन जाल्यार थंय ड्रेन सोडपाक जाय. सो हांगा धाकल्या बटान एक कडेन ड्रेन सोडपाचें वावर चालू आसा आनी हे सेफ्टी उपाय फुडले. पूण आज जी मिटींग आशिल्ली पंचायतीन कित्याक हेका लागून वॉटर सप्लाय बंद जालो. लोकांच्या मनान शंका आशिल्ली कितले दीस चलतले आनी PWDचें उदक टायमार येता काय ना तेंवूय कळना. एकदां परत फोन मारचें पडटा. सो हें सगळें कॉर्डिनेट करपा आनी हेल्थांतल्यान जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले वा PWDन जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले तातूंत कितें आसा तेजे रिपोर्ट कशें आसा हे सगळे लोकांकूय जाण जावपाक जाय. कित्याक हेल्थाचो एक एंगल आसा
तेका लागून आज मिटिंगेन आमदार आशिल्लो ताज्या अध्यक्षतेखाली हें जाली सरपंच आशिल्लो खोर्ली आमकां खोर्ली हें लागता हेल्थ सेंटर लागता ताजो चीफ डॉक्टर केदार रायकर आशिल्लो PWDचे इंजिनियर आनी तांचो फूल स्टाफ आशिल्लो गोवा मेडिकल कॉलेज